बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू सोमिया जेजू आमचो सर्वस्व जेजू दुबल्या धाकट्याचो जेजू नेट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो जेजू आमचो सर्वाचो जेजू दुबल्या धाकट्याचो जेजू नेट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू सोमिया जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो जेजू पुत्र देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकून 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 येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सोय आमचं एक वट सदांच तुमचे सवे असो जेजू ताई मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं जेजूक ओळखोनच्या पहिले आम्ही कोणासो पाटलाव करनासल्या जायत तो काळ या संवसारांत आमी जीवन आसतना कोणासो पाटलाव आमी करनासल्या संवसार असो मातणी आमच्या धर्मासो आमच्या पुर्वजांचो आमच्या मालगड्यांचो जावं पर आमच्या वडिलांचो आमच्या संस्थ्याचो या आमच्याच कुशेचो पण आज आमी कोणाचो पाटलाव करून कशी व्हरता मात की करनासा करचो म्हळ्यार कसो करता म्हणटा पळोवन ताजो पाटलाव करचो कसो हे आज आमकां देवाचे उतार दाखोवन दितले पाटलावदार म्हणटा हांव तो पाटलाव कसो करचो म्हणल्यार आमी नेनाव खाली नामके वाचते म्हणटात नांवां तिकेत मात्र आमी ताजो पाटलाव करता ह्या खार्यान आमी ताजो पाटलाव करता म्हणल्यार आमी दाखयता म्हणल्यार गरजेचें खार्यान आमी ताजो पाटलाव करता म्हण दाखोवंक आमी सुकल्या ताजे लागचें बक्षान मागया आनी खरेंच आमी ताजो पाटलाव करता म्हण हेरांक आमच्या कार्याद्वारे आमच्या जिविताद्वारे दाखोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षान मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडाचो सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आनी पातकां केल्या म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवसार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर विनंती करत सरपदादी आमचे काकलूत करून सर आमची पात खां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत Krista kaklot
काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत महिमा देवा सर्गी आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास होता सोमिया देवा देवाचे श्री तू संसाराचे पात्रता आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सोवे एकलो विश्वास एकलो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या बहुमंगळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडन वय ताजो फाटलाव करूंक आनी ताजो मोग करूंक आनी ताजे कोर्टांत रावन तुजे सर्गींचे राज आमी जोडून ते हेरांकी दाखोवन दिवंक तुवें आमकां विंसलाय आसता ह्या पुणा संपूर्ण तरान तुजे कुशेक काल्तिमान घालून जियोंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. नहूम अध्याय 2 1-3 अध्याय 3 1-3 आणि 6-7 पर्यंत नहूम chapter 2 1-3 then chapter 3 1-3 and 6 and 7 शुभ संदेश हाडतेल्या दूताची पावला पर्वतार पळया तो शांती प्रगट करता जुदा तुज्यो परबो संभ्रमूंक लाग तुज्यो आंगण्यो पाळ कित्याक कोटो दुस्मान आनीक तुजेर दाड घालचो ना ताच्यो सारकोच नाश जाला शहराची देसवाट एक विद्वांसाक तुजे विरोध वयर सरतलो पागर राख वाटांचेर दोळो दवर तुजे कमर बांद सगळे तुजे बोळ एकठांय कर सर्वेस्प जाकोबाचो प्रताप वय इस्रायलाचो प्रताप पुनर्स्थापीत करतलो कित्याक विद्वांसकांनी ताची देसवाट केल्या आणि ताच्या फांट्याचो नाश केला रक्तान बुडलेल्या शहराचे खाटा फोटींनी आणि लुटींनी ते भरला ताचे लुटीक अंत ना चापकाचे मार चक्रांचो कडकडो घोडे फेर मारतात रथ हालतात दोलतात घोडेसवार धावांधावी वेतात तालवारी जळजळतात बाले थळथळतात घायलांचे खाताड मेल्ल्यांचो राशी अगणित मोडी ते मोड्यांक आदलोन पडतात हांव तुज्या आंगार मेळे उडयतलो हांव तुका लजे घालतलो तूं केन्याचो एक माल जैशें करतलो तेन्ना तुका पळयतात ती तुजे तान पयस सरून म्हणटली निनेवचो नाश जाला कोण तुजे पासून रुदान करीत तुका बुजवण दितली म्हाका खंय मेळटीत देवाचे उतार हे
देवाचे ओडपकार. हल्लेलू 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 हल्लेलूया ख्रिस्ता जय जय. हल्लेलू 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 हल्लेलूया ख्रिस्ता जय जय. ख्रिस्ता जय जय हालेलुया. ख्रिस्ता जय जय हालेलुया. ख्रिस्ता जय जय हालेलुया. ख्रिस्ता जय जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सामात्या परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. महत्वाचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 16 वळ 26 तावन 28 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 16 वर्सेस 24 to 28. जेजूचो पाटलाव करूंक शेरता. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दे आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दे. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव पाठींक घेवंक मनशान दुसरें कितें दिव्येत? मनशा पोत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतां सवें येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसा तांचे मदले थोडे जण मनशा पोताक आपल्या राज्यांत आयिल्लो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचें उतर हे वखदी तुका ख्रिस्ता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलो म्हणया तातूंत तर ताका कितें फायदो? जेजू दैमगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, तुमी घरा रांदतात गी, जेवण कशें तयार जाता? आमच्या घरांनी जेवण कशें तयार जाता? वायरार जाता वय मू ना गी. आज जेवण कशें तयार जाता म्हणल्यार इल्लें आमच्या गमना कडेन हा. जेवण तयार जाल्ल्या उपरांत जेवंक आमकां कळटा आनी बरें तें आमकां रुचता. पूण तें जेवण तयार जावंक कितें सकट गरज आसा म्हणलें समजून घेवया. पयलें कितें गरज आसा तुका आनी म्हाका आमकां जेवण तयार करूंक? विविध आयदनां जायचीं आमकां. हांगा शुक्राराच्या रितीरेक पेज तयार जायचे जाल्यार आमचो भाव थंय बेन्ना व्हडलें तर डेक्षा म्हणटा ह्या व्हडलें तोपलें 10 सेर घी 12 सेर तांदूळ शिजाच देतर व्हडलें कितें जायचें आमकां? आयदनां तोपलें. तोपलें आसल्यार पुरो गी. तोपलें काही वाऱ्यार दोन उदक घालतात गी. ओ रांदन जायचें तुका आनी म्हाका आमकां. रांदनीर दवरल्याच आसतना तोपलें दवरल्याच आसतना जेवण तयार जाता गी. तोपल्यांत उदक ओतल्यार जेवण तयार जाता की? लांकूड दवरल्या तक्षणान जेवण तयार जाता की? उजो पेटयल्या तक्षणान जेवण तयार जालें की? उदक सळसळल्या उपरांत कितें घालीचें? तांदूळ घालीचे आनी शिजोवंक सोडीचे वय मू. तसो शिजोवंक सोडचो की तोपल्यान धांकूंक ना, घडये घडये वचून साळूंक ना, शिजलां की ना पळोवंक ना. आनी शिजलें तर तें धਰਨ सकला दवरूंक ना. कितल्या जाणांची गरज पडली हांगा? इतल्या कामाक कितल्या जाणांची गरज पडली? व्हडलें तोपलें जाय पडलें.
थाली जाय पडली, रांदून जाय पडली, लांकूड जाय पडलें, उजो जाय पडलो, हां तें कितें म्हणटात साळूंक एक साळणी जाय पडली वय मू, मागीर तें धरून सकला दवरूंक आनी एकल्याची गरज जाय पडली वय मू. आतां पेज जाल्यार पुरो नुस्तें ना काय, त्याच तोपल्यान नुस्तें करताय आमी. तेद्या व्हडल्या तोपल्यांत नुस्तें करताय, तोपल्यान धाकटें वय मू. परत्यान त्या तोपल्यांत नुस्तें करचें जाल्यार पयलीं कितें करता, रान्नीर दवरता, उजो पेटयता, तोपलें रान्नीर दवरता वय. मागीर नुस्तें जायचें कितें करता, तेल घालता, तेल घालता तूं पिया बत्ता आनी टोमॅटो घालता, तोरणी मिरसांग घालता आनी कितें लसूण जाल्यार आलें आसा जाल्यार शिंदून घालता, निंगी नमने नमनेचें हाका वय मू. आनी तें भाजल्या उपरांत कितें घालता, रांदय घालून उकाडचें जाल्यार तशें सोडटा, निंगी तेलांत उकडटा की उदक जायचें जायचें वय मू. वय गी निंगी एक कोळसो इल्लेशें जाय पुरतें. आतां जाली ओके, पेजी रेडी जाली, पल्ले रेडी जाले. आतां चटणी करूंक जाय. आतां चटणी आपशीच जाता. चटणी करची जाल्यार कितें जायचें, पयलें वाहन आसलें, आतां कितें जायचें, मिक्सी जायचें. मिक्सी दक्षिण स्टार्ट केल्यार चटणी जाता. त्या मिक्सीन कितें बरें पडूंक आसा, नारळ पडूंक आसा, सुकी मिरसांग पडूंक आसा, आलें पडूंक आसा, ह्या कितें म्हणटात सोलां ह्या आमसान पडूंक आसा वय मू. वय की न्ही, साबार तर असो सांबाळ कितें म्हणटात तूं सामान पडूंक आसा वय की न्ही. घाला घाला आनी की घाला. खाली मिरसांगेन चटणी जाली. मिरसांग चटणी जाल्यार चटणी जाता. खाली मीठ घाल्यार चटणी जाता. खाली कितें म्हणटात आमसान घाल्यार चटणी जाता. सगळ्यांची गरज आसा की ना. बरी रुचीची चटणी जायची जाल्यार, बरें रुचीचें पल्ल्या जायचें जाल्यार, बरें करून सगळ्यांक पोट भरून पेज जेविचें जाल्यार एकल्या वरी जाता. आनी तूं कितलें तूं मेतेरपण आसा पळया बांबनी. एका जेवणांत कितलें मेतेरपण आसा पळया. आतां हें सगळें आसा तें आसा, करतलो ना जाल्यार, कुजनेर ना जाल्यार तयार जाता. कुजनेर म्हळ्यार समजाता तुमकां. थोडी तुमी कुक्कर म्हणटात, कुक्कर न्ही, कुक्कर म्हळ्यार तें प्रेशर कुक्कर. कुक्कू म्हळ्यार आंब्याचें तोरणी, रांदपी कुजनेर. कोणें रांदूंक जाता, कोणें रांदूंक जाता सांगा. रांदतलो जायचे वय मू. कशें रांदचें म्हण कळीत आसलो जायचें वय मू. कितलें घालीचें कितलें घालून नजो म्हणलें समजलो जायचें वय की न्ही. तेदळ मात आमकां बरें रुचीचें जेवण तयार जाता. मात न्ही तरातरांचीं पक्वान्नां तयार जातात. खंयचेंय तयार करचें जाल्यार एक न्ही जायती आयटम्स म्हणटा हांव, एक न्ही जायत्यो सवलत्यो म्हणटा आमकां गरज आसा वय मू. हांगासर तन्स घडोवन आसा भाव भयणी ह्या जाग्यार. आत्मीक जेवण तयार करूंक हेंच घडोवन आसा. साबार जाणांक दोळे उक्ते जावन आतां न्ही की ह्या जाग्यार ही आत्मीक पक्वान आदल्या आमी हप्त्यांत आमी वाचलें तें उतर आयझाया 55:1 पक्वान खावंक येया, दुडू दिनासतना येया, उसणें घेया, फारीक करिनासतना खाया. ऐका आयझाया 55:1-3. तुम्ही ताण लागलेल्या तुम्ही ताण लागलेल्यान उदकाशी येया, उदकासरशी येया. तुमचेकडे दुडू ना तरी तुमच्याकडे येया. दुडू ना जाल्यार येया. दुडू नासता विकतें घेया, दुडू नासतनाच पोंक्याक विकतें घेया. आणि खाया, कितलें जाय तितलें खाया. येया येया. फारीक करी नसता, फारीक करिनासतना दाका सोरो आणि दूध पळयानी विकतीं दाका घेया. सोरोय पियेया, दूधय पियेया. पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक खर्चितात. भाव भयणी हांगा आसा आज जिवे जिवे धाकले हांगा म्हज्या मुखार आसात. पोषण दिना त्या खाणाक तुमी पयशे खर्ची नासतना पोषण दिवच्या खाणा खातीर कितल्या पयसतान तुमी येतात, कितलीं बसां तुमी बदलून येतात, सकाळी सकाळी उठून तुमी येतात. केवळ शुक्राच्या शनिवारच्या रेत्रेक मात्र न्ही, त्या 5 दिसांच्या त्या विनवणेकी हर एक पटी म्हज्या मतीच आसा. सकाळी उठून तांणी पाववाजें जाल्यार 8 वरां पाववाजें जाल्यार खेदाळ उठून तांचें सगळें काम करून तांणी हांगा येवन पाववाजें. पावल्या उपरांत ती दिंबयेर पडोवन हात बांद ती मागतात तांचे खातीर हेरां खातीर.
क्रिस्ताचो फाटलाव करचो कितें म्हणलें हांगा तुमच्या दोळ्या म्हाका जिवे जिवे आसा देखून आज हांव देवाचें उतार दिवंक वचना तुमकां जिवे जिवे दाखले दिवंक हांव येता. आमी संतोष पावपाची की दूख पावपाची? अजापा विजमित असर अद्भुत हांगा जावन आसात आमच्या दोळ्या मुखार. न्ही सैतानाची अजापा जेजू थंय जिवीत, जेजू थंय शांती समाधान, जेजू थंय संतोष उल्हास, जेजू थंय मोगमाई पास, जेजू थंय खरो एकवट. आज आमी बरें कोणाक बसून आसा वय बोंतून नितळ आसा की ना? नितळ आसा की ना? हांगा भितर नितळ आसा, भायर नितळ आसा की? थंय बाथरूम टॉयलेट नितळ आसात की? काल हांगा आयल्यांत 7-8 जाणां भयणी सकाळीं उठोन आयल्यांत. जाण्ण पुसून नितळ करन तुमी आज हांगा आमी सकाळ हांगा आसतना सगळें नितळ केलां. नितळ करून गेल्ल्या उपरांत हांगा बरें मांडून दवरलां की ना? आमच्या हांगा छत्त भाव भयणींनी वेळार येवन मांडून दवरून कितलें बरें सजयलां पळया. जायतो वावर हांगासर जावन आसा, जायत्यांचें मेतेरपण हांगा आसा. कित्याक तांच्या बऱ्या मना वरवीं, जेजूक वळख काडल्या वरवीं, जेजूचो तांणी खरो पाटलाव केल्ल्या वरवीं बऱ्यांतले बरें उतार आमकां मेळटा की ना? हांगा आमच्या आत्म्याची घटाय आमी जोडल्या की ना? कित्याक? देवाच्या उतरा वरवीं. हे उतार दितले भाव आसात की ना? तांचो त्याग, तांचो सॅक्रिफायस आसा की ना? बऱ्यांतलें बरें गायन हांगा आसा की ना? जावं पुरो आसात ते गांच पूण सगळें हॉल हालता की ना? बऱ्यांतलें बरें संगीत, मधुर संगीत आसा की ना? मात्र न्ही हांगा एकलेंच कोणी वाचून बसतात की? कितले भाव भयणी हांगा उर्बेन उमेदीन येवन वाचतात पळया. तांणी वाचल्या वरवीं हांगा आमी आयकून ताचो आमी तर्जुमो हे अर्थ आमी करून घेतल्या वरवीं आज कितली आमकां जानवाय मेळ्ळ्या पळया. खंय सारी मेळटा गी जानवाय? खंय आसली पयलीं ह्या पोयस पुस्तकांत ती लिपोवन आसली, पूण आज ती पोयत पुस्तकांतली येवन खंय येवन बसल्या. आमी खाली म्हणटा मात्र न्ही, आज म्हणल्याक अर्थ आसा जानवायेन तुज्या बोर मनाक म्हज्या करपेन बर म्हाका देवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या बोर मनाक म्हज्या करपेन बर म्हाका देवंक तुका सेवा. आमी कितली देवाकार गांधीजे पळया बाबा. संवसारांतल्या लोकांक नातली ती सर्गीच्या राजाची जानवाय गिन्यान समजोनी तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर ताणें जोड दिल्या. ह्या संवसारांतल्या लोकांक जावं संवसारी रितीन तें जीवन आसा, तूं आनी हांव आमी करपेंत जीवन आसा. खंय सर ती करपा लागल्या आमकां ह्या जाग्यार? कित्याक तुमी साहित्यानी जसो पाटलाव केल्ल्या वरवीं, ताच्या जिवितांत तुमी मेतेर जाल्ल्या वरवीं, भागीदार जाल्ल्या वरवीं, ताच्या जिवंतपणान तुमी भागीदार जाल्ल्या वरवीं, ताच्या सतांत तुमी एकवटीत जाल्ल्या वरवीं. देखून आज म्हाका तुमकां देवाचे उतार ह्या प्रमाणे तुमकां दिवंक जाय. आनी तुमचो कितें म्हणटात तुमची उर्बा, तुमचो मोग जेजो तें आसलो वाडोवंक आनी चडोवंक आमी आनी मुखार ही वाट तुमकां दाखोवंक कशी व्हरता. संवसारची गरज आमकां नाका. ह्या जाग्यार हर एक पटी आमी देवाचे उतार आयकत आसतना आमचो बावट सडाचे की उणो जायचे? आमचो बावट थीर जायचे की आमचो दंडाळा जाय? दंडळोंक दिनाकात भाव भयण. कोणी कितें म्हळ्यार, कोणी कितें सांगल्यार दंडळोंक दिनाकात. दंडळ्यार तुमी होगडायतात. कित्याक हो भावार्थ जोडूंक आमकां आमी जायते कश्ट काडल्यात की ना? एकच फावटी आयलो की जायते शिकोवन आयल्यात की आयकल्यात की ना? जायती जानवाय आमकां पवित्र पुस्तकाची आमी जोडल्या की ना? त्या वरवीं संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ आज तो दंडळोंक कोणी पळयल्यार तुमी तो होगडायनाकात म्हणच्या. तुमची उर्बा उमेद तुमी सडय शिवाय ती उणी करची न्ही. देखून तो जेसो फाटलाव करच्यांत त्याग आसा. अब्रामाक देवान आपयलो. वय आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ वाचता 12:1-3 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1-3. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें, तुज्या देशांतलो तुज्या दायजे गोत्रा मदल्यो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. खंयच्यान भायर सर? देशांतून भायर सर. आनी खंयच्यान भायर सर?
दाईच्या दाईच्या गोत्रामधलं, गोत्रांतून भायर सर आणि तुझ्या बापायच्या घरांत बापाच्या घरांतले भायर सर. पळ्यान 3 संगतींत तुवें भायर सराचें म्हणटा गे देवाचे उतार अब्रामाक. देशाक चिटकोन रावा नाका. ओ देश तुजो परमनंट नाही. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या. देशांतून भायर सर, गोत्र्यांतून दैज्यांतून भायर सर, तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. म्हणल्यार सर्त कितें? फाटीं वचूंक आगी? फाटीं पळोवंक आसा गी? आज ह्या प्रमाणे आमकांच आमी ह्या संवसारांतल्यान विंगड केल्या शिवाय, ह्या संवसारी संबंदांतल्यान विंगड केल्या शिवाय, मात्र आमच्या कुटुंबादारांक कोण ती संवसाराचें जाल्यार तांचे तावन आमी विंगड केल्या शिवाय आमकां सरस्परा सांगता अब्राहम रावल्या बरी हांवें आनी तुवें जेजू सांगता रावंक साध्य ना. हो त्याग केल्ल्या वरवीं आनी त्या करून खुशी व्हरता जाल्यार आनी कितली विजमितां सर अद्भुतां तुमी पळोवची आसात, देखची आसात, आनी कितली जणवाय तुमी जोडची आसा, आनी कितली कुरपां तुमकां लाभची आसा. त्या खातीर तुमकां सांगचें पळय. आनी अब्राहम असो त्याग भायर सरलो गी ना, तो भायर सरलो गी ना, परत गेलो गी बापाय सरशी, म्हजो बापय म्हणून, म्हजी आवय म्हणून गेलो गी आपल्या देशाक. देवान बसयलेल्या गांवाक तो गेलो, आनी बसयलेल्या गांवाक तो कित्याक गेलो? सरस्वताची सवय आसलो. तर जेजू तूं मोग करता, जेजू तुजे सवय आसा की ना? जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सरताना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सरताना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. देखून खरेंच तूं जेजू फाटलाव करून कशी व्हरता तर त्याग आसूंक जाय. परतो सॅक्रिफायस तुवें आनी हांवें करूंक जाय. रायच्या पयल्या पुस्तकान आमी वाचता स्वर 19 तावन 21 पर्यंत 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 19 to 21. थंय एलिशाक आपणाचो फाटलाव करूंक आपयतना कसलो त्याग एलिशा करता एक घडी गमन दिया आनी एक 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 19 to 21. एलिशाचे आपोवणे कोणे आपयलें ताका? ताच्या गुरून एलियान ताका आपयलें. देखून हें आपोवणे एक प्रवादी जावन सरस प्रवादी जावन वावर करूंक. एलिया कोण? सरस्परसो प्रवादी. एलिया उपरांत तांकां मुखार सावन व्हरूंक एलिया एलिशाक आपयता. देखून एलिशाचें आपोवणे. एलिया भायर सरलो आनी ताका शापाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतालो. 12 बैलांची जोतां. कितें करना तो? शेतकार तो. गादे कोसून आशिल्लो. ताचो सदांचो वावर करनाशिल्लो. ताचे संवसारी काम करतो आशिल्लो. आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें म्हणटा न्ही. ताच्या कुलकारांक सांगात, तांकां सांगून, कामागारांक सांगून खुद्दू 12वें जोत ताणेंच धरला म्हणटा. एका आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें. ताणेंच धरला. मुखार आनी 11 जोतां वचून आसात. आनी एलिया कितें करता? एलिशा ताचेसी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. शेलो. आतां शेलो म्हळ्यार तुमकां समजायचें पदवी अधिकार. एलिया आपणाचो शेलो ताचेर घालता. ह्या दिसान तुमी पळयता जावंक पुरो. ह्या तुमी पळयलां जाल्यार सबार जाण ह्या पाटी जावन त्या पाटी उरतात. उठल्या उपरांत उड्डिल्ल्या उपरांत
तांकां एकादं घालतात त्या पाट्टीचे एक शेलो घालतात म्हणल्यार सर कितें ह्या दिसा तावन त्या पाट्टी तावन ह्या पाट्टीक तो उडला देखून आज तावन वो आमचो म्हूण दाखोवंक वय मू हांगा एलिया कसलो शेलो घालता प्रवादपणास आपलो शेलो ताणें ताच्या आंगार घालो एलिशान बैलांक थंयच सोडलें ताका कळ्ळें आपयचें उतरां सांगाचें म्हणना एलिशा कितें करता बैलांक थंयच सोडटा आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो पळया न्ही जेन्ना एलियान ताका शेलो ताच्या आंगार घालो तक्षण ताका कळ्ळें ताणें ताजो कोणाचो पाटलाव करीत या पडा एलियाचो पाटलाव करीत एलियाचो पाटलाव करीत म्हूण कळटा आसताने जोत सोडले म्हणटा ताणें म्हणलें आनी दया करून पयले म्हज्या बापायक आनी म्हजे आवयक उमो दिवंक सोड पण एक रिक्वेस्ट ताजेर म्हाका एक काम करूंक सोड तुजो फाटलाव करता पण एक काम तुजो फाटलाव करच्या पयलें करूंक सोड म्हज्या बापायक आनी आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतालो हांव तुज्या फाटल्यान येतलो आनी एलियान म्हळें एलियान जाप दिली वोस पूण पाटी ये एलियान म्हळें वस तुजी कुशी कर म्हणून ना वस तुजी ती कितें इच्छा आसा ती तूं संपूर्ण कर पूण फाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणा कितें केलें एलियान एलिशाक विंचलो कितें केलें म्हळ्यार ताणें ताजो शेलो घालो म्हणल्यार अर्थ कितें आपणाचो फाटलाव करीत म्हूण ताका ताणें आपोवणें दिलें विंचलो विंगड केलो हांवें तुका कितें केलां म्हूण तुका कळ्ळें एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवशी मारले पळया न्ही एक फाटलाव करच्या खातीर या पडा हें जोत जावं दी गादे जावं दी शेत जावं दी तोट जावं दी बिझनेस जावं दी खंयच्याय म्हज्या ह्या नव्या जिविताक अडकळ येवनूच तो कितें करता पाडे व्हरता तें कितें म्हणटा जोती व्हरता आनी जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवशी मारले बैल तो जिशी मारता जू जळवाक आनी त्या उपयोग बैलांचे दोडलें तें रुकाडाचें जू तो जळवाक उपाय करता ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें वळेक वचून तांकां बैलांक जिशी मारून थंय सोडूना पाड करिनासतना त्या बैलांक जिशी मारून ताजें मांस ताज्या लोकांक ताणें वांटलें उपरांत तो उठलो एलिया फाटल्यान गेलो आनी पळया न्ही ताजे उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो उठलो आनी ताज्या फाटल्यान गेलो आनी फाटल्यान गेल्या उपरांत फाटीं पळयलें की ताणें म्हजें जोत म्हजे पाडे म्हजें शेत म्हजे गादे म्हजें बिझनेस हांव उमो दिल्लो म्हजो डाडा उमो दिल्ली म्हजी मम्मा फाटीं पळयलें आज भाव जायतें शिकोवंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां खरो तूं फाटलाव करूंक जेसू खुशी व्हरताय तर त्याग आसाचे सॅक्रिफायस आसाचे नाजाल्यार जायना तूं आनी हांवें जायतें सांडूंक आसा सोडूंक आसा इजायाच्या बुकांत आवास्वर 6 आनी 8 आमी आयकता आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 8 तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हणलें हांव कोणाक धाडूं सरस्पराचो ताळो इजाया आयकता हांव कोणाक धाडूं आमचे पासत कोण वेतालो म्हजे पासत आमचे पासत कोण वचूंक तयार आसा हांवें जाप दिली इजाया जाप दिता आबले हांव हांगा आसा पूण थंय ताणें जाप दिवच्या पयलें ताणें एक त्याग केला सॅक्रिफायस केला ताची पाटली जी न्ही पातकी जी न्ही बुरशी जी न्ही पोजडी जी न्ही बास्कल जी न्ही ताणें सांडल्या त्याच वस्वरांत 5 आनी 6 वळ आयका तेन्ना हांवें म्हणलें हाय म्हजे खाटा म्हजो नास जालो मू कित्याक हांव एक मेळ्या वंटासो तो कोण म्हणलें तोच सांगता आपूण एक मेळ्या वंटासो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदीं बुरशां सांगाता हांव रावता जियेता आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या या बुरशाक या पोजड्याक या बास्कळ उलोवच्या या पातक्याक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळोवंक ताका वाव जालें ताजे उपरांतली वळ तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातांत घेवन म्हजेशी उबो नायलो ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हणलें पळय हो तुज्या वंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला तुजे अपराध तुजे पातकी जिवी सांडूंक सोडूंक आसा भाव भयणी ताजो पाटलाव करतना दोनी साध्य ना संवसारी जाय म्हाका जेजू जायना म्हजी खुशी करूंक जाय म्हाका ताजी खुशी करूंक जायना
आयजा बरी आमी आमचे पातकी जिविताक पाठ करूंक आसा देखून आमी पाठ कर या संवसाराक पाठ कर पयस कर त्या देवसाराक पयस आमी पयस करूंक आसा पाठ करूंक आसा. ताजे उपरांत ताका धैर्य मेळ्ळें. तो चिमट्यान काडलो तो उज्याचो इंगलो ताच्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें पळे हो तुझ्या वोंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुझे पाताक बोगसाला. पळ्याने आपणाचे पाताक बोगसाला म्हण कळल्या उपरांत ओडोलता कितें म्हणालो हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव. पळयानी गी सरस्पराच्या उल्याक पाळो दिसो जाल्यार ताणें ताजे पातकी जिवीत सांडिचे पडले. मातने आमी पळयता जेन्ना जेजून सांगविसलें आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत वचो 4 आनी वळ 18 तावन 20 पर्यंत पयलें एका 18 तावन 20 पर्यंत. सौगा शिसांचे आपोवणे. एक दीस जेजू गालिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना 2 भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांव आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. आनी ते कितें करनासले सरोवरान ते जाळ उडयताले. सरोवरान ते जाळ उडोवन आसले माश्ली धर नासले पागी जावन आसले ते मोगोर जावन आसले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें जेजून पेद्रूक आनी ताच्या भावा आंद्रेक म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. माश्ली धरची सोडा जाळां उडोवची सोडा ये हांव म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी मोगोर करतलो मनशांक पागूंक हांव तुमकां लायतलो. त्या तांणी कितें केलें 20वी वळ तक्षणच ताणें आपली जाळां सोडली ते ताच्या फाटल्यान गेले आनी जेजू फाटल्यान गेले. जेजू फाटल्यान वचता जाल्यार तांकां कितें सोडीचें पडलें जाळां माश्ली धरची जाळां सोडीचें पडलीं ती 2 सोडीचें पडली. आतां तांकांय त्याग करचो पडलो तो जाळां सांडून 2 सांडून तांची कितें म्हणटात संवसारी कितें म्हणटात कासाब म्हणटा आमी काम सांडून तांणी जेजू फाटलाव करचें पडलो. परत मुखार वेता आनी 2 जाण आसात थंय जाकोब आनी जुआंव आयका. थंयतून मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे 2 बाबाव जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता एक मच्छवार ते आपली जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयलें तांकांय जेजून म्हळें. तक्षणच मस्वो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. पेद्रू आनी आंद्रे जाळां सांडटात जाकोब आनी जुआंव 2 आनी आपल्या बापायक सांडून जेजू फाटल्यान वेतात. हांव कित्याक सांगूंक कशी व्हरता म्हळ्यार भाव भयणीनो हर एकल्याक कितें ना कितें तरी त्याग करूंक आसा. आमच्या आब्रामाक कितें करचें पडलें देश गोत्र्यांक दैज्यांक आनी आपल्या घरदाराक वय मू. इसाक कितें सांडीचें पडलें ताजें बुरशेपण ताजें पोसडेपण ताजें बासकळपण तें वय मू. आनी पेद्रून आनी आंद्रेन जाळां जाकोबान आनी जुआंवन देखून जेजू फाटलाव करच्यान तुजो म्हजो आमचो कितलो त्याग आसा म्हणलें गरजेचें. देखून हांवें तें कंतार केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करण पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. देखून हांगा आमी जायतीं जाणां ह्या मिसावांत वांटेली जाल्यार आमचो ऐर्यकलासो जायतो त्याग आसा हें विसर नाकात भावा भयणीन. हांगा उतार दितेल्या भावांनी त्याग करूंक आसा वाचतल्यांनी त्याग करूंक आसा गायतेल्यांनी हांगा वजंत्र खेळटल्यांनी हांगा स्वयंसेवक जातल्यांनी वेळार येवंक आसा मात न्ही आमच्या खातीर हांगा सगळें मांडून हाडटल्यांनी जायतो वावर करूंक आसा त्याग करूंक आसा आनी केला करनत आसात. पूण हे आमच्या मतीक येना जायते पटी. आयच्या म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें ओडो तुमी आयकल्या जाल्यार थोड्यांनी सांगलें आमकां 100 98 मार्क्स मेळटना ते 2 मेळोन म्हणून आमी खंत काडटा गी 98 मेळ्ळे डिस्टिंक्शन मेळ्ळें संतोश पावता गी ना. ह्या जाग्यार जावची बरीं बरीं कामां पळोवन सेवा पळोवन आमचें समर्पण पळोवन आमी संतोश पावूंक जाय.
संतोष पावून थंयच रावचें न्ही. ह्या संतोषांत आनी कितें आमी सोम्या खातीर करी येता म्हणलें तिमोथीच्या पत्रांत आमी वाचता वचवर दुसरें पत्र वचून 2:20 आनी 21 ऐका. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:20-21 ऐका. एक व्हडल्या घरान रुपया भांगाराची मात्र न्हय, रुकाडाची वा मातयेची आयदनां आसतात. देखून हांवें तुमकां व्हडल जेवण कशें तयार करतात म्हूण तुमच्या दोळ्या मुखार दवरलें. व्हडल्यो हांड्यो मात न्ही, धाकट्यो हांड्यो जायजे. धाकट्यो हांड्यो असल्या पावाना ते व्हडल्या हांडयेक धाकट्या हांड्या थाली जायजे. हां, ते असल्या पावाना रांदन जायजे, लांकूड जायजे, उजो जायजे. ते असल्यार पावाना पुरा शिनून घालूंक सुरी जायजे. गेल्ल्या पर्यंत साळूंक कुलेरां जायजे. वय मू पोण घालूंक ते कितें म्हणटात, हां ताका दुसऱ्यांत म्हणटाले आमी कितें म्हणटात पोण घालतल्याक, हां चावंट जायजे. चावंट वग्गराणी घालूंक गुर्तू ना तुमकां. वग्गराणी खंयच्यान घालूंक जाता. वग्गराणी घालूंक तें चावंट आसता. पयलें चावंट आसलें लोंगडाचें, आतां परत दुसरें येयलां जावं पुरो. पळय न्ही कितल्यो वस्तू जायजे आमकां. एक रुचीचें खाण तयार करूंक आमकां इतल्यो वस्तू जायजे मात न्ही. तें बरें करून करतलो जायजे. वय मू ह्यो सगळ्यो कितें म्हणटात वेवस्था आसो न्ही, वस्तू आसो न्ही, करतलो ना जाल्यार. देखून हें सकळ एका कुलेरा बरी तुकाच तूं दिताय ते वापर शकलो आसा. एका सुरये बरी तूं तुकाच दिताय वापर शकलो आसा. एका हांडये बरी तूं तुकाच दिताय वापर शकलो आसा. कोण तो? तुका विसललो, तुका रसललो, तुजो रसनार. इजा बरी हांवें तुवें आमी म्हणून हांगांव आसा म्हाका धाड, हांगांव आसा म्हाका वापर, हांगांव आसा म्हजो उपेग कर, हांगांव आसा कितें करूंक आसा सांग म्हाका. आज हें जायजें तुजें म्हणजे आमचें उतार जेजू मुखार. आनी तो तुका आनी म्हाका वाट दाखयता. जेजू हांवें तुजे खातीर कितें करीत. सकाळीं उठल्या घडये ती साराणिंगी तुज्या मोगा खातीर, तुज्या माना खातीर, तुज्या महिमे खातीर, तुज्या राजा खातीर जेजू हांवें कितें करीत म्हाका सांग दा सांग. 6 जाण पळय हांगा आमची सेवा जाता. वय मू 3 म्हयने आपली सेवा जाता. 7th आसले मातृण आसता जायतीं भाव भयणी हांगा येतात. सुरू आयिल्ल्या वेळार तांकां गुर्तू ना, तांकां खबर ना कितें करचें. म्हजें अशें जाता फादर आमी कितें करीत. हांव भरती हांगा सकाळीं राखोन आसता. नवी आयिल्ल्यांक खंय उणी आसात, खंय गज आसा तांकां धाडूंक. सगळीं येवन म्हजे कडेन सरतात. पयले पटी आयिल्लीं, नवी आयिल्लीं, फादर आमी कितें करीत. तरी आमी जेजू कडेन विचारल्या तो आमकां वाट दाखयता की ना? दाखयता की ना? खंयची सेवा आनी कितली सेवा केन्ना करी तो वाट दाखयता की ना? खंडीत दाखयता. वाट दाखय, तो वाट दाखय सौम्या, वाट दाखय, तो वाट दाखय सौम्या. हर एक दीस हर एक घडी तो मुझे संगी रावोन वाट दाखय, तो वाट दाखय सौम्या. आता ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 2:20 and 21. एक व्हडल्या घरांत रुपया भांगाराची मात्र न्हय, रुकाडाची वा मातयेची आयदनां आसतात. नमने नमनेची आयदनां आसतात. तुमच्या कुजनान ना ते एकूच सारकी आहात गी. ल्हान व्हड पोरणी पितुळ्याची आसात, आनी काय अल्युमिनियमाचे आसात, मागीर न्ही कास्ट आयनाचे आसात, वय की न्ही तांब्याचे आसात जावं पुरो. आतां नवी नवी आयल्यात आसात की ना? नमने नमनेची आसात. आनी ती नमने नमनेची दुसऱ्या कामाक आमी वापरता की ना? त्याच भाशेन तूं आनी हांव आमी भाव भयणी भांगाराची आसात, रुपयाची मात्रणी आसतना रुकाडाची आसात. तांतली थोडी उत्तम आनी थोडी कदीम थोडी उपयोग. आमी जावं पुरो उत्तम आनी कादीम म्हणून न्ही. देखून पोरणी जाल्ली, थोडी अल्युमिनियमचे चट्टे जाल्ले आनी पुरे पुरे कितें करता आमी व्हरून गुज्जी दिवन नवी हाडटा की ना? थोडी उत्तम आसात, थोडी कदीम आसात. थोडी कदीम उपयोगाक वापरतात. वय आतां म्हणचे न्ही, आतां एक अल्युमिनियमची कितें म्हणटात तोपलें बुराक पडला वय मू ते उडयतात की खंयच्याक वापरूंक जाता. जळार येवं धांवडावंक तांतू इल्लो कातो घाला, तांतू इल्ले काले म्हणटात ते बेवे पालो आसा न्ही सुकुल्लो तो घाला आनी इल्लो उजो दिया, इल्लो दुवर काडा. तुमचे जळ पानांत पदराड वय की न्ही पळया. तें तोपलें कामाक येता की ना? येता की ना? 6 जाणांक कळीत ना. हर एक वस्तू कामाक येता भाव भयणीन. तें कदिमा म्हणली ती आयदनां उन्याक कितें खंयच्या गलसिता आमी थोडी कदीम उपयोगाक वापरतात. ती कदीम उपयोगाक आमी वापरता. जर कोण एकलो असल्या कदीम अवगुणांतली आपणाकच धुवन नितळ करता. आतां हें गरजेचें.
हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत इसाया बरी हा सरस्परा हांव मेळ्ळ्या उतरांसो मेळ्ळ्या वंठासो म्हणलें ना ताणें सरस्परा पळयल्ल्या उपरांत ताकाच ताजें उणें पोवन ताजे अस्कत काय ताज्या पाताक ताज्या दोळ्यां म्हाका आयलें ना तशें सांगा देवाचें उतर आयकताना तुका आनी म्हाका आमकां जायजें कितें बरयलें आतां वाचता तें उतार जर कोण एकलो कोणी एकलो असल्या कदीम अवगुणांतली आपणाकच दोन नितळ करता ये नाकात हांगा आसले पुराय वयता देवून आयले सांत म्हणची ती नाकात 7th आसले कोणी नात कोणूच ना म्हाका धरण कोणूच नात पयले सक्कड आमी कदीम जावनूच आसल्या देखून हांव तूं आसता न्ही खदी मारू म्हणून कदी मारू म्हळ्यार कितें नाका जाल्ले खंयच्याय पडनातले कामाक येनातले कदीम मारू वय मू पूण कदीम म्हूण कळ्ळ्या रे जर तर तूं कितें कर कुशी व्हरताय आपणाकच दोन नितळ करता तुकाच तूं धुवन नितळ करताय तो उत्तम उपयोगाक पडता त्या दाळात उत्तम उपयोगाक पडताय ह्या दिसांनी थोडे पटी हांव थोडे पळयतना तेंचे गरजेचें पळयता हांव थोडे काळे काळे जाल्ल्यो खायली आनी आसतात न्ही त्यो जळजळच्या बरी परत जळच्या बरी करूंक थोडे टिप्स दितात ते जाणात की तुमी ते टिप्स तुमी हें करा हाका करी मांडल्या हें कालें खाळें जालां हें पळय चट्टें जालां म्हणटात न्ही तें जळजळच्या बरी परत जळच्या बरी करूंक की वाटो आसात भाव भयणीन ते दितात तातूंत कितलो सर्प घालीचे कितलो शिरको घालीचे आनी कितें घालीचे लिंब्या रोस घालीचे आनी कितें घालीचे म्हणून ताजे उपरांत कांय ना थोडे पटी कोलगेट घालीचे कोलगेट न्ही जाल्यार तुजो हें आसा खोको कोला घाल्यार कितलें क्लीन जाता म्हणून तो घालन पळय रेडी कर मागीर अशें सारोवन मागीर ब्रश घालून करता बाबा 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 तुमचे तोंडां तशीं परत जळची ना हें बरें कळटा तुका आनी म्हाका आमकां हो खंय शिकला म्हणून चिंती नाकात हांगा त्या रितीन तुका आनी म्हाका आमकां सवरून भेंडून नितळ करची एक सकत ताका आसा वाट ताका आसा ताजे हातेर ताजे आसा कितें तें देवाचें तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं सवरून भेंडून नितळ जाल्ल्या आमी कशें नितळ जाल्ल्या आमची मनां कित्याक नितळ जाल्यात आमची काळजां कित्याक पवित्र जाल्यात आमची जिणी कित्याक सफळ जाल्या देवाच्या उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिला आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिला जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका कितें करीचे आमी आपणाकच दोन नितळ करता आपणाकच दोन नितळ करता तो उत्तम उपयोगाक पडता तो मनीस उत्तम उपयोगाक पडटा खंयचीच गरज यूज काय म्हणटात युजलेस न्ही हर एका वस्तूची एक उपयोग आसा भाव भयणी हर एक वस्त उपयोगाक पडटा साबार जाणांक आमकां ताजो उपयोग कसो करीचे म्हूण कळना तितलेंच हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें देवाक रुपया भांगाराची आयदनां नाकात ताका जाय नितळ आयदनां God doesn't want golden or silver vessels, he wants clean vessels. नितळ मनाची कितली देवाक ती नितळ जावची गरज जायतीं दुबळीं आसात जावं परो तांचे कडेन बरी बरी मुस्तायकी ना फॅशनाची मुस्तायकी ना तांचे कडेन आसा जावं परो मदर तेरेसा कडेन आसल्या बरी दोनूच जोडयो 2 कपडां आनी दोनूच जोडी तिजे कडेन आसली एक घालतना आनी एक ती उमळून कंद व्हरतली साबार जाणां दुबळीं आसात दुबळे धाकटे आसात तांचे कडेन चड कांय ना पूण जें कितें तें आतां परच्या पर एकलो ताका आरू मोरी येना कांयच ना एकलो भाव थंय दिल्लींत तो कालें करता ते रस्त्या देगेर काली आयज शिकता एकलो मुस्लीम भाव पूण ताणें इतली समजोनी जोडल्या मात कितल्या जाणांच्या गरजांत तो पावता कांयच शिकोंक ना तो ताका वाचूंक येना बरोवंक येना पूण ताजी जाणवय आतां ताका टीव्ही हातूंत व्हडल्या व्हडल्या टीव्ही स्टेशनांत आपोवन ताचे कडेन इंटरव्यू घेवन येतात आतां राहुल गांधी ताच्या घरा वचून खुद्द ताचे कडेन बसून उलोवन आयलो आतां तो गेल्ल्या उपरांत दुसरे व्हडले व्हडले ते काय म्हणटात मेन मिडिया आसा न्ही ताका तांचे स्टुडिओ आपोवन ताका बसोवन ताजे कडेन काल एक 2 ड्रेस आसा हांवें ताका पळयलें काल एक तूं एक हें आसा दोय भायरस आसा आनी एक ताजी एक शर्ट आसा आनी ताणें घाल्लें एक पॅन्ट आसा तितलेंच मागीर स्टुडिओ गेल्ल्या उपरांत तेच ताका कोट दितात घालूंक नितळ आसा आमचे कडेन जायते आसा पळय कितलें नितळ आसा म्हणलें गरजेचें आमची देणी जायती आसा पळय आमी कितली नितळ आसा म्हणलें गरजेचें
आमचे शिकप व्हडलें आसा, जायत्यो डिग्री आसात. आमी पूण कितली नितळ आसा आमच्या दिश्टींत, कितली नितळ आसा आमच्या उतरांत, कितली नितळ आसा आमच्या आयकोन्यांत, कितली नितळ आसा आमच्या जानवायांत, आमच्या भोगनांत, आमच्या करण्यांत. तें देवाक मानवता. दावीद रे कितें मागता? कीर्तन 50 वळ 1-3, एक नितळ काळीज म्हाका, कीर्तन 50 आनी वळ 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून कितें मागता तो? पळया न्ही, रावल्यार मागोंक ना ताणें, पदवी अधिकार मागोंक ना. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो नितळ काळजांत एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. देखून आमी नितळ आसल्यार मात्र ताच्या सांगात रावंक जाता. आमी नितळ आसल्यार मात्र तो पवित्र आत्मो आमच्या येवन बिडार करता. देखून नितळ मनाची कितली बागी देवाक तें पळयत म्हळ्यार खंय दोळ्यांनी की आत्मीक दोळ्यांनी. आपणा सवय सरस्पर देव आसा म्हणून, सदांकाळ आसा म्हणून, ताज्या हजारपणांत हांव आसा म्हणून. थोडे फावटी म्हज्या मतीक येता, जेजू म्हळ्यार खंयसर दोग या तेक सांगात आसल्यार पुरो ताज्या नांवान. न्हय म्हण थंयसर हांव आसो. हांगा आमी कितले जाणां ताज्या नांवान हांगा आसो? कितले जाणां आसा? हर एक शुक्रार सोनवार कळनासतना खंयसरी हप्त्या 2 दीस खंय मनीस चलताय, खंय ना, खंय अप्रूप चलता. वळो येता आनी वळो मायक जाता. पण हांगा तशें गी, हांगा हर एक शुक्रार हर एक सोनवारा 1-2 उण्यार उणे 150 लोक 200 लोक आनी विशेष रेजीच्या दिसांनी 300 लोक आनी आमची दाबा जो आसतना 450 लोक. देखून ताजें हजारपण आमी एका मनाचें जाताना, आमी ताज्या उतरा वरवीं दूर नितळ जाताना, सवरून बेंडोन आमकां ताजे शिस जावन तांणी स्विकार करतना ताज्या हजारपणांनी हांव तुमचे सवे सदांकाळ संवसारच्या आखेर पर्यंत. मॅथ्यू 28:20 कितें म्हणटा का? जेजून सांगलां. देखून तुमी ह्या देवाच्या उतरांचेर तुमचो भावार्थ तीर दवरा म्हणचें हांवें तितलेंच. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ पळया न्ही, हांव म्हणटा जेजू तुमचे सवे सदांकाळ हर एक घडी संवसाराचे आखेर तुमचो संवसार आखेर जाता पर्यंत तुमचे सांगाता खंयसर तुमी आसा थंयसर तुमचे सवे तुमच्या सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. तें आजारपण देखून आमी म्हणटा खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा, तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा, तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात देतलो, जिवे तांचे भेसांवांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात देतलो, जिवे तांचे भेसांवांनी वर्तें. देखून आमी आमचें कितें नितळ करूंक आसा त्या दाळा. जर कोण एकलो असल्या कदीम अवगुणांतली आपणाक दूर नितळ करता, अवगुणांतली नितळ करीची. आतां हांगा आमचे अवगुण हांगा कोण देवाचे उतर दिता ते दाखोवन दिनात भावा भयणीन. आमचे अवगुण कोण आमकां दाखोवन दिता? देवाचे उतार म्हणजे पवित्र आत्मोच आमकां दाखोवन दिता. देखून आसा जाल्यार ना जाल्यार कित्याक तुमी हें करची बेजे आसा जाल्यार. आतां देवाचे उतार आयकल्या उपरांत आतां खंयचे आतां जेवतना वयली कडी पडली पळयतना कडी पडल्या, मागीर काय करचें काण दिलो आनी इल्लो लिंबू सारून दवर, इल्लो वेळ 1 वर आसोवन दी, मागीर सरपन घालून दवर, मागीर मिशिनान घाल म्हळें. आसल्यार मात्र वय मू ना जाल्यार कोण तुमकां येता पळय की न्ही. तशेंच हांगा देवाचें उतर आयकतना वय अवगुण म्हणजे तें आसा. हांगा पोरच्या सुटकेच्या रेतेरेंत अशें उक्त्यान हर एका दिसा 1 वराच्या आराधना वेळ उक्त्यान हर एकल्यान तांचें तें असलें अवगुण उणेपण अशें तांणी उसारलां गी. हांगा म्हण न्ही विनवणेच्या मागण्या ती काकुळत मागतना हर एकलो तें कोणें तांकां सांगलां गी, कोणें दुखोवन सांगलां गी तुजें तें आसा म्हणून तांकां रियलायज जालां म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हाका तें कळीत केलां देवाच्या उतरा द्वारी म्हजें तें आसा म्हणून उणेपण. देखून तुमचें तें अवगुण आशिल्लें तुमी कितें करून सांडून दूर नितळ करता. तुमकांच तुमी दूर नितळ करतात जाल्यार तो उत्तम उपयोगाक पडटा. ते दाळ मात उपयोगा पडटाय, ते दाळ उपयोगा पडटाय. खंयचे आतां पोरणे उस्तूर आसा मातयेंत पडला वय मू
ते बरें कन्न उदकान दोन मागीर सरपान घाल परतून दोन सुकात घाला मागीर तें बनशेन जावन उपकार पडटा की ना मातयेंत आसतना उपकार पडटा ते मेळ्ळें तांतू आसतना ताका लागलें पळय आसतना ते उपकार पडटा बनशेरें तेंत तुमी बरें करून उदकान पयलें धुवा ताजे उपरांत इल्लो सर्प घालून तांतू बुडोवन दवरा ताजे उपरांत परतून गोश्ट नासलें आनी कितें मेळ्ळें काडा सुकात घाला बरें करून सुकलां मेळ्ळें आसा जावं पुरो परने बनशेरें जावं काम येता की ना ऊन तोपलीन दवरूंक आतां बनशेरें वापरूंक जाता की ना तें बनशेरें सयत कामाक येता भाव भयणीनो सोम्याच्या सेवेंत आमी बनशेरें जाल्यार कांय परवा ना सोम्याच्या सेवेंत आमी बनशेरें जाल्यार कांय परवा ना ताजो प्रतिफळ आमकां मेळटलो आज ह्या रितीन आमी दावीद म्हणटा न्ही की खंय भितर येवंक म्हाका फावो जायना न्ही ताज्या हुंबरार वाचती वळ किर्तन 84:10 ताज्या रावळ्यारांत ताज्या मंदिरांत हुंबरार रावंक म्हाका फावो जाल्यार व्हडलें बाग म्हणटा तो ऐका तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो आमी बागी आमकां भितर बसूंक बरें करून एसीन बसूंक ताज्या सांगाता बसूंक ताज्या एकवटान बसूंक ताज्या झरपणान बसूंक ताज्या उजवाडान बसूंक ताज्या सतांत कुरप्यान बसूंक ताज्या मोगान बसूंक हय मू पूण आमचे थोडे भावते बिरमत भायर आसा तांकांय मौन आसा भितर येवन बसूंक आयकूंक पूण तांची सेवा तांणी करचे खातीर त्या करून भायर आसात पूण दावीद कितें म्हणटा तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस मुखार वास नश्टांच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरान हुंबरा कडेन उबो रावचे त्या नश्ट्या सांगात रावच्या प्रास त्या दुश्ट्या सांगात रावच्या प्रास त्या पत्क्या सांगात जिवच्या प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचे हुंबरा कडेन हुंबर म्हळ्यार कितें दरवटो बागीर बंद आसा बायलान कितें आसा हुंबार आसा दरवटो त्या दरवट्यार म्हाका उबो रावंक मेळ्ळें ते व्हडलें बाग म्हणटा तो दावीद राय देखून तो इसायाच्या पुस्तकांत वचून 50:2 सांगता ऐका आयझाया 52:11 कितें म्हणटा ऐका आयझाया 52:11 भायर सरा तो जागो सोडून वसा आतां वो दावीद कितें म्हणालो नश्ट्यांच्या तंबांत रावच्या प्रास देवाच्या घराच्या उंबरार रावचे गरीब हांगा कितें म्हणटा तो इसाया भायर सरा तो जागो सोडून वसा तो जागो नश्ट्या सांगत आसा जाल्यार तो जागो सोडून वसा अशुद्ध कितें सापड नाकात खंयच्या अशुद्धपणान तुमी आसा जाल्यार ते सांडून आनी मुखार आपड नाकात तांचे भायर सरा तुमकां शुद्ध करा कित्याक तुमी सर्विसपराची आयदनां वावयतात तुवें जायचे आनी आमी जायचे सरस्पराचें आयदन पात्र फळांनी ह्याच जाग्यार आमकां आमी शुद्ध करूंक कितल्यो वाटनात आमकां मन आसा जर आमकां आमी संपूर्ण शुद्ध करूं हांगाच आमी सेवेंत आसलीं कितलीं बागी हांगाच्यान भायर वचनासतना हांगात आसलीं निजाय की म्हाका बगता येत्त परिसरांत आसतना येत्त मागण्याच्या कितें म्हणटात वातावरणांत आसतना मागण्यांत आसल्या भावा भयणी सांगातच आसतना तो अनुभवूच दुसरो भाव भयणी भंय सरा म्हणटा देवाचें उतर भायर सरा म्हणटा देवाचें उतर त्या नश्ट्यांत दुश्ट्यांत ना त्या पातक्यांत त्या परिसरांत परिस्थितींत भायर सरा अब्राम भायर सरिल्ल्या बरी हांगा एकल्या भावान साक्ष दिली न्ही ताज्या आवयच्या बापायच्या घरांत भायर सर आनी एका जाग्यार ल्हानसो जागो कडेन तो आनी ताजें कुटाम आसा पण सगळें उरलें कुटाम ती हातूंत मागण्यान नात आनी एकटे ताणें पोर साक्ष दिली पोट्ट्यान आयले वार ताज्या आवयच्या मरणाक गेलो तो नाल्या वचून बरसाना अब्राम पाटींग गेलो ना न्ही वय आसा भाव एकलो हांगा वचून अब्रामा बरी हांवें म्हज्या देशाक म्हज्या गोत्र्यांक दैज्यांक म्हज्या आवय बापायकी हांव सांडून विंगड आसा आनी सरस्वती एकवटांत आसा म्हणून संवसारी मनशा बेजार जावं पुरो वो आमकां लेखीना वो आमकां मेळना वो आमकां पण सोम्या सवें आसचें गरजेचें सोम्या सवें काडचो एक दीस हेरोदेसा प्रास व्हरतो दे सोम्या सवें रावलो दीस जिणेन म्हज्या मोला देख दे जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव रावता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता
तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बोंद्राक हांव पावता शांतेच्या बोंद्राक हांव पावता. जालें गे तें 21वी वळ संपूर्ण केले. धन्याक म्हूण भेटोवन दिल्लें तें ताका उपकाराक पडटा आनी हर एक उत्तीम सेवे सत्काराक उपकारता तसलें आयदान तो जावंक पावता. पळया न्ही परत्यान वाच खंयच्याक आमी उपकारा पडटा पळया. धन्याक म्हूण भेटोवन दिल्लें तें ताका उपकाराक पडटा आनी हर एक उत्तीम सेवे सत्काराक उपकारता तसलें आयदान तो जावंक पावता. नितळ जाल्ल्या उपरांत पळयान गी उत्तीम सत्कारा खातीर उपाय केल्ल्यान आयदान जाताय. सोम्याच्या सेवेन तुमी आसा जाल्यार तुमकांच तुमी एक उत्तीम आयदान जावन तयार केला म्हणलो अर्थ. आमी संतोष पावाचे सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांनी आनी कोण ह्या सेवेंत खुशी व्हरतले आमी जावन उत्तीम आयदान भाव भयण वर्त्या सेवे खातीर उपयोगाक पडचे. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही संवसारी जानवें कितली आसून दी खंयच्याय उपकारा पडना पूण ह्या सोम्याच्या सेवेंत आसून सुवार्ता प्रगट करचें एक भाग तुका मेळना जाल्यार ताजे वनी वर्तें काम ह्या संवसारांत दुसरें खंयचेंच ना. कोणा खातीर तूं काम करताय? सोम्या खातीर, त्या धन्या देवा खातीर, ताच्या राजा खातीर. जायत्यांक ते भाग ना तुका आनी म्हाका आमकां ते भाग. देखून आमी तें कंतान म्हणटा भाग मोजें केदें जेजून म्हाका न्ही जावचें भाग मोजें केदें व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें फाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार. आदल्या वर्सा जुनांत आमी सुरू केलें तें मिनोनीचें मागणें तें वाडत गेलें सुरू जावं 30, 40, 60 आतां पळोवंक गेल्यार आनी आमी मंगळाराचें हेर जाग्यार सांगाता मेळटना आदल्या हप्त्यांत ह्या हप्त्यान आदल्या हप्त्यान भयणीच्या सरमेळ्याच्या घरा आमी सांगाता मेळटना 19 जाणां आशिल्लीं हांगा 20 जाणां आशिल्लीं. एकच वेळार कितलीं 30 आनी 9 जाणां आमी विनवणेंत आशिल्ल्या पळया न्ही. आनी हे विनवणेचें मागणें सुरू जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो हांव वैयक्तीक रितीन तुमकां सांगता जायती विजमेतां हांगा जाली. जानेवारींत न्हू निरंतरी जायते पटी ती वस्तू रितीर कॅन्सल जातले. आतां कॅन्सल जाता ते ना. ह्या रितीन भाग्य येतले उणें जाता ते ना. मात्र न्ही आमकां एप्रिलाच्या 1 तारखेर दैजी वाडल्यार जिविताची जर परत वाळूंक सुरू जाली की ना. मात न्ही विनवणीचे मागणें सुरू जाल्ल्या उपरांत इदोल तो 4 कवळ्यो जाल्या. आतां परवा 17 तारखेर आनी एक आसा 5वी कवळी हाडवा हालेलुया म्हणून. हें पुराय विनवणीच्या मागण्याचो फळ भाव भयणीनो. मात्र न्ही तें आतां पोरचें पोर तुमकां कोणाक खबर ना हांव ती दिना पूण पोर 4 तारखेर ह्या सकाळचें फेस्त आसलें. ह्या सकाळचें फेस्त हांव आचरण करिना पूण पयले पटी म्हाका एक 20-25 जाणांनी नंबरां मात्र आयल्यांत म्हळ्यार देवाची उतर ती आयकूंक सुरू केलां म्हणून एकच दैजी वर्ल्डार नाजाल्यार आमच्या युट्यूबार नाजाल्यार आमच्या इंस्टाग्रामाचेर खंय तरी तांणी देवाची उतर आयकूंक सुरू केलां म्हणल्यार एक कितें म्हणटात दाखलो एक 20-25 जाणांनी नव्यांनी म्हाका त्या दीस आमकां आत्मीक खाण दिवन आमकां आत्मीक पोशण दिवन सोम्याची सेवा करचें तुमकां बरें मागता म्हणून ते नव्यांनी म्हाका विश केला. विनवणेच्या मागण्याचो फळ. मात्र उडोली भावान सांगलें ती बाय आमची भयण आयरी बाय हांगा आसा वय आमी आसलो त्या दीस तिणें मागतना. ताजे उपरांत बाबा एंड्रूनी विवर्सन मागलें. ताजे उपरांत ताणें म्हाका सांगलें अशें म्हणून की खबर दिली म्हाका. त्या दीस मागलां ती घरा वचून पावच्या भितर 4 दीस म्हजो खबर नासली तिच्या पुता विशयांत विनवणेन ती येवन सांगता मागून त्याच दीस तिका देवान खबर दिली आनी पुतान तिका कॉन्टेक्ट केलें आनी भयणीची फ्लेवीच्या भावा विशयान सांगलें न्ही. आमी वामनजेर आमी ते मागणें करनासल्या ती आवय आज आसा ह्या नांवने ना कितल्या वर्सां पयलें तो मायक जाल्लो पूत तांकां नाशीक मेळ्ळो. त्या पुताक ती हाडून आयली आनी एका पुता सांगता तें मागण्या वेळार आनी ताका उलोवंक जायना काय खावंक जायना पिवंक जायना कांय जायना ताका उठोवंक जायना. रिक्षार बसून कशें म्हणी कश्टांनी तिका हाडलो ती मागण्याक. तिणें हाडलो मात्र न्ही ताज्या उपरांत मागणें जाल्या उपरांत अशें फादर जायत हांवें ताका तकले हात धरून मागलें. मागून 2 दिसांचे जाल्यार तो अंतरलो. कित्याक म्हळ्यार ताका ब्लड कॅन्सर आसलें कोणाकच कळीत ना. पूण तो अंतरच्या पयलें सुकल्लो तो आपल्या आवय सरशी आपल्या भावा सरशी येवन पावलो. ती हांगा कळनासतना मागण्याक येता ती बाय. आनी टांजानियाच्या एका भयणीक ती कॅन्सराची पिडेन हांगा फादर मुल्लारसान ती ट्रिटमेंटाक येता. त्या भयणीची ती सेवा करता. ही आमची बाय.
भाव म्हणजे कितल्या अजाप आसा विजमित असरे आसात देखून तुमच्या कोणी कितें म्हळ्या म्हण तुमच्या मागण्यान शेळ्या नाकात बदलाक तुमी आनी कितें जाया झूज सुरू जालें म्हणटाना सोजेर तांचो उरूप म्हणटा ताची उर्बा म्हणटा उमेद सटता कितें वता आत्मीक झुजू देखून बेश्टेच तुमी सैताक इडेन दिनाकात इडेन दिल्यार तुमकां कितें मेळना तुमी होगडेतात मान्य तुमचे मारिपात देव कितें करून कशी व्हरतात तेंय तुमी होगडेतात देखून हांवें एकल्याक साक्ष दिली तुजे बरी म्हाका आयको मेळयलें तुवें आयकलें जाल्यार तूं हांगा फानांत पात्रार खंय 7 दर्यो उतरून खंय गी आसते आसली म्हणून पण हांगा घट्ट आसा कित्याक म्हळ्यार 32 वर्सांत हांव न्हू इतलें आयकोंक म्हणल्यार सोम्या खातीर हांगा घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा मात्र न्ही बावडटा ती थिर आसा तिकडून सांगचे ताका उपकारा पडचें आयदान जाया तेत्ता वसवरांत तिमोथेयो बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:15-17 एका देवाची मानवाताय जोडूंक पळया म्हणटा देवाचे उतर कोणाची मानवाताय न्ही देवाची मानवाताय जोडूंक पळया म्हणटा तिमोथेयो बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:15-17 एका तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर कोणाची मानवाताय जोडीची आमी देखून हर एकल्यानी सेवेंत असले हर एकल्यानी हे मतीन कसयचे आज हांवें एक ल्हानशें आयदान जावं पुरो एक ल्हानशें कुलेर जावं पुरो एक ल्हानशें घालें म्हण चावंटू घराणें करचें चावंटू जावं पुरो हांव इल्लेशें उज्यान घाल्लें एक ल्हानशी कितें म्हणटात व्हडलें हें न्ही लांकूड न्ही ल्हानशी बुडी जावं पुरो हांव ल्हानशें घालें म्हणटा ती इल्लें तें म्हणटा सुडे ती देखून हांवें तुमकां सुरवेर हें कितें दाखलो दिलो कितल्याची आमकां गरज आसा पळया एक जेवण तयार जायचें जाल्यार तशेंच ह्या सम्याच्या सेवेंत आमकां हर एकल्याची गरज आसा तुमी जर तर बसोन ना तर हांगा भाव काली हॉलांत येवन बोब मारल्यार कांय ना पळय कितें पळयता वय मू हांगा तुमचें 1000 आसा पळय तें देवाक मानवचें देखून तूं हांगा 1000 आसा जाल्यार कोणा मुखार 1000 आसाय न्ही पादेजेरी मुखार या कोण देवाचे उतर तांच्या मुखार तूं कोणा मुखार 1000 आसाय देवाची वास आता देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर हाज्या पयलीं जायते सांगलां आमी कोणाक मानवाचे पाटी येता सर गालात घरान पयल्या पत्रां वचो 1:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10 सांपावली कितें म्हणटा तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत आसो कोणाक हांव मानवंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात मनशांक की देवाक हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात गे आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार आनी सेवेंत असले आमी हर एकल्यानी हे उतार घेवचे आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्ही तिमोथेयो बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत हांवसर 2 पाटये आनी वर्ड 6 वयर कितें बरयलां पळय तेगे वयर कितें बरयलां हेडिंग क्रिस्ता जेजूचो विश्वासी सिपाई तुवें आनी हांवें आमी जायचे क्रिस्ता जेजूचो विश्वासी शिपाय सोम्यान तुजे विश्वास दवरला देखून तुका वेंचून काडला न्ही फादर जेरीन सोम्यान तुजे विश्वास दवरला म्हणून तुमकां हांगा सेवेंत वेंचून काडला जावं पुरो वाचूंक गी गायन करूंक गी संगीत खेळोंक गी हांगा बसून आयकोंक गी या दुसरी सेवा करूंक गी स्वयंसेवक जावन दी त्यात तातूंत तिमोथेयो बरयलें पयलें पत्र वचो 4 आनी वर्ड 6 कितें बरयलां ते वयर कितें बरयलां आयका 1 तिमोथी चॅप्टर 4 पूण वर्ड 6 वयर कितें बरयलां जेजू क्रिस्ताचो विश्वासी सेवक पावल आसा न्ही तिमोथीक परत तेंच सांगता त्याच वाचोरांत 6व्या वळींत 8वी वळ आयका तिमोथीक सांपावल कितें सांगता असली शिकोवन भावा भयणींक तूं दिशी जाल्यार भावार्थाच्या नियमांनी आनी तूं पाळून आयलाय त्या खऱ्या शास्त्रान वागयलेलो जेजू क्रिस्ताचो तूं सेवक म्हूण दाखयतलो खरी शिकोवन दिता जाल्यार मात तूं जेजू क्रिस्ताचो खरो सेवक म्हूण तूं दाखयतलो उतार प्रायेच्या बायलांक सहजल्या काल्पनीक काणयातावन अलग रावंक शीक पयलें मुस्तपटी सांगलां ताणें ह्या काल्पनीक काणयातावन विंगड राव खान कुशी करतल्या पयस दवर आज हें गरजेचें भाव म्हयने न्हू कोणाक तुमी तुमकां बोलोवच्या खातीर तुमकां खुशी करच्या खातीर तुमचे कान खुशी करचे खातीर हांगा शिकोवन दिवचें नाका देखून हांगाच्यो शिकोवन आमच्यो कितें आसा तर क्रिस्ताक महिमा हाडच्यो शिकोवन आमी धरीचे आमी नेसाचे कोणाक क्रिस्ताक आनी कोणाक न्ही ना धर्म ना जात ना खंयचेच लेखा केना हांव क्रिस्ताचो आनी क्रिस्त देवाचो म्हणटा न्ही सांपावल तशें वास मुखार
तुझी देवभक्ती वाडय, तुझी देवभक्त वाडय, तुझ्या सेवेंती, तुझ्या मागण्यांती, तुझ्या समर्पणाती देवभक्त वाडय. कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीज, पूण आत्मिक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक. हो आमचो आत्मीक अभ्यास. आमकां हर एक दीस हांव सांगता म्हाका सकाळचे मीस आत्मीक अभ्यास, ताजे उपरांत 1 वर शिकोवन जावन दी, 1 वर थंय जावन दी, आराधन जावन दी, ह्या 1 वर आमचें दैवीक कृपा वाळटा तें कार्य जावन दी, परती 1 वर तें आत्मीक अभ्यास. ताज्या उपरांत परत हर एक दिसा दुसरीं कामां आसल्यार 1 वर विनवणेच्या मागण्यांत 5 दीस 1 वर आत्मीक अभ्यास. हर एक देवाच्या उतारावर नियाळ करता आत्मीक अभ्यास. राती न्हिदूंक वयच्या पयलीं ताका अर्गान दिवन जाल्यार बरेपणाक ताची स्तुती कर, न्हिदूंक आत्मीक अभ्यास. सकाळीं उठताना तशेंच पयलीं ताणें केल्या सर उपकारांक त्या अर्गान सगळो दीस ताका समर्पीत कर, कितें बरें करूंक आसा तें सगळें करून कृपा मागून आत्मीक अभ्यास. तुमी चिंतात काले म्हणटात हें कालें टायम टेबल म्हूण करिनाका. टायम टेबल म्हूण केल्यार कितें जाता? म्हाका येवंक आसा थंय वता हांव. आत्मीक अभ्यास. तुजो आत्मीक अभ्यास वाडय, तुजी भक्त चडय, आनी कितें कर? कित्याक हंतू आतांच्या आनी मुखल्या जीवनाची बासवणी आटापून आसा. देखून हो सगळो दीस तुमी येवन उठोवन बसून गेल्या जायना. आत्मीक अभ्यास. हर एक शिकून तुमी आयकतात, हर एक गायनान तुमी भाग घेतात, मिसाचें बलिदान तुमी भाग घेतात. आत्मीक अभ्यास. हेरांक ना भाव भयणीनो, आमी हो वेळ पाड करसत न्ही. एकदम मोलादीक वेळ. देखून ताणें सांगलें सोम्या सोय काडसो 1 दीस, हेर दिसां प्राच. मोलादीक दीस. आमकां वाचयलें 8वी वळनुसार. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. ताजी मानवताय जोडसो मनीस म्हूण तूं दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपले कसब करूंक लजनांतल्या वावरेड्या बरी जा, आनी सताचो संदेश परगट करच्यान पाटी फुडें पळय नाका. पळय आनी आतां साबार तरांची कसब आसा वय मू. आतां आमचे म्हणजे न्ही आतां हर एका ब्रेस्तारांक गाडी येता, आमची खंयची नगरपंचायतीची कचऱ्याची गाडी येता वय मू. तांचें काम कळलें, तांचें काम कळलें. ऑफिसान बसून काम करचें गी. पळया आतां 1 दीस तांकां ऑफिसान बसया आनी ऑफिसान बसतलें हें काम करूंक जाता? तांकां तांचें काम. ह्या विशयान तर सांपोलान जायते कडेन सांगलां कुडीच्या विश्व्या विशयान ती. ह्या कुडीच्या विश्व्या विशयान ती ताणें सगळ्यांक समजा सारकें सांगलां. देखून हर एकल्याक आमकां कळाचें, हर एकल्याक आतां आमी करचें काम तुमी करूंक जायना, तुमी करचें काम म्हाका करूंक जायना. आमचे भाव ते भायर येतले कोणटात हें करतात भरतात, एका काळार आमी करनासले, आतां जायना तें. तांणी उखल्ल्या बरी, तांकां तांणी वयल्या बरी, तांणी कोंडुल्ल्या बरी, तांणी भरल्या बरी, तांणी पुराय हें जायना. जाता आमकां. आमकां आमचें काम झाडूंक पुसूंक जाता की ना? झाडूंक पुसूंक जाता की ना? कितें मांडूंक जाता की ना? असं मागीर कार्य जाल्या उपरांत बरें करून कदल उखलून देखीन दवरूंक जाता की ना? ताका बरें कोणचें जाय गी? उस्तूंचें जाय गी? ओवचें जाय गी? पळया न्ही गी. आतां तें उठोन येता ते वाटेर तें चॉकलेटाचें हाडलें. चॉकलेट तोंडांत पूण चॉकलेटाचें कागात वाटेर. हांवें पळयलें देखून मुखार दिसलें हांवें कितें समजायचें. चॉकलेट खावन हांगाचें न्ही सकला. ते कितें बोल्सान घालीचे, बोल्सान घाल्या उपरांत भायर येता ती कसराचे डब्बो आसा की ना? पयलें हांगा भितर बसून खावचें न्ही, सारकें न्ही. मागीर मुयो येतात, मागीर रांकी मुयो जसतात. ल्हान ल्हान संगती भाव भयणीनो, तूं ल्हान संगतीन विश्वास. हाजे पयलें सांगलां न्ही गी लुका संवांजला 16 आनी 10. तूं ल्हान संगतीन विश्वास जाल्यार व्हड संगतीन तूं विश्वासी जाता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका लूक चॅप्टर 16:10. जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी, कोण ल्हान संगतीन विश्वासी, तो व्हड संगतीनी विश्वासी. तो व्हड संगतीन विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो, जर तर ल्हान ल्हान संगतीन तूं अनितीसो, तो व्हड संगतीनी अनितीसो. तो व्हड संगतीनी अनितीसो. देखून कितलें आसा आमकां, कितलें शिकोवंक आसा. देखून जेसो फाटलाव करचो म्हळ्यार खाली हांगान बसचें आयकोचें उठचें हेचें न्ही. आमचें समर्पण जावंक आसा. ताका मानता तसलें एक बलिदान. आयकलां न्ही तुमी रोमन्स चॅप्टर 12:1. एक जीव हें बलिदान. आमी जीव आसतना आमी केल्ली सेवा, आमी जीव आसतना आमी केल्लें समर्पण, आमी जीव आसतना आमी भेटोवचें तें बलिदान. ऐका रोमन्स 12:1. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दी. जिवे बलिदान, हर एक पटी जिवे बलिदान न्ही पोरणे. हर एक पटी मानता तसलें बलिदान.
मुझी स्तुती ताका मानवाजे, मुझे शिकोवन ताका मानवाजे, मुझे काम ताका मानवाजे, मुझी सेवा ताका मानवाजे, मुझे हजरपण ताका मानवाजे. हांगा आयिल्ल्या वेळार ताज्या हजरपणांत हांव कसो बसता, कशें म्हजें भक्त आदारता, कशें म्हजो भावार्थ सरता ताका मानवाजे. एका ओपारीन सांगला न्ही की बरें न्हेसोन येनातल्याक थंय बशिल्ल्याक धरा ताका हातपाय बांदा ताका आनी उड्या ताका. कित्याक त्या धन्याक ताजे नेसान मानवंक ना, देखून ताका धरा आनी उडया म्हणले. ही पळया न्ही गी आमचें हजरपण मात्र न्ही आमचें कितें म्हणटात नेसांनी. देखून ताजे पयलीं तुमकां सांगलां न्ही की किर्तन 29:2 Psalm 29:2 एक पवित्र मुस्तायकी नेसून ताज्या आंगणांत तुमी भितर सरा म्हणटा देवाचें उतर ऐका. सर्वेस्पराक ताच्या नावांची महिमा दिया. सर्वेस्पर ताज्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी नेसून पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी नेसून ताचें आराधन करा. देखून आतां कित्याक तुमकां हें सगळें दाखलें हांवें तुमकां दिलें, प्रॅक्टिकली कित्याक तुमकां सांगलें, आयच्या शुभ वर्तमानांत ताचो पाटलाव करूंक शर्तां आसा, शर्तां कंडिशन्स आसात. ऐका माथ्या वचोवंजेला वचो 16 आनी 26-28 पर्यंत वयर कितें बरयलां, जेजूचो पाटलाव करूंक शर्तां. आतां येदोळ शर्तां कितें म्हणल्यार तुमकां कळ्ळें. नाजाल्यार हें वाचून गेल्यार आमी एंत मतीन दवरता. आतां प्रॅक्टिकली तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळें. आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत ह्या फुडें आमी कशें देवाची मानवताय जोडूंक आमचें समर्पण करूंक आसा. आमचें एक जिवीत एक आयदान जायचें, ताका उपकारा पडचें एक आयदान जायचें, एक जिवें बलिदान जायचें. देखून आतां एका कसलीं शर्तां आसात. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाक कसो तो इन्कार करून दी. आब्रामान कशें पळय देश, आब्राम कशें गोत्र्यांक दैज्यांक आवय बापायक ताणें इन्कार केलो, त्या प्रमाणे इन्कार करूंक जाय. मात्र कशें पेद्रूण आनी पेद्रूण आनी आंद्रूण कितें जाळां सांडलीं तशें इन्कार करूंक जाय. कशें जाकोबान आनी जुआवन दोणांनी आपल्या बापायतावन ते पयस सरले तशें इन्कार करूंक जाय. आपलो कुरीस उखल घेवन दी. देखून कुरीस जावं पुरो आसा तर तांकां करूंक सोडा. कशें एलिशान आसले वय मू ताजें जोत ताणें कितें केलें, पाडे व्हरून मारले आनी लोकांक जेवण दिलें. तेगे जू आसलें ताणें जळोवपाक वापरलें वय मू. उरलें इकरा आसलें की ना, मारलें कितें तें तांकां सोडलें. करा तुमी मुखार सिया, तें काम करून तांकां सोडा. स्वयंचें काम करूंक तुकाच तुवें समर्पीत करतना भाव भयणी न्हू अर्तुवो हाका म्हणटा समर्पण. बेश्टे हांवें तें कांतार करून समर्पिता हांव जेजू तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्विकार कर. कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू. देखून कसलीं शर्तां आसात मुखार एका. आनी म्हज्या पाटलान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वांचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. देखून आमी संवसारांत जियेजे म्हणून आमची एकच जायची, मरच्या पयलीं आनी कितलें बरेपण हांवें आदारीत, मरच्या पयलीं आनी कितली तुजी सेवा करीत, मरच्या पयलीं आनी कितलें तुजें उतार हांवें हेरांक दिवेत, मरच्या पयलीं आनी कितलें बरेपण जोडून तें हेरांसो हांवें वांटून घेवेत. हांवें सांगलां पूण वय मू मरच्या पयलीं आमी कितें आपणायचें, कितें जोडीचें, कितें पुंजयचें, पूण सगळींची ग्रेस काय न्ही, संवसारीक ग्रेस काय. थोडी आसात म्हणटात मागण्यांत आसात, सेवेंत आसात म्हणटात, पूण तांची दिश्ट आसा संवसारचे ग्रेस्त कांयचेरत, दुडवाचेरत. लाखांनी न्ही करोडांनी आसा, पुंजयले करोडांनी आसा, पूण सोम्याच्या सेवेक दिवंक नाका तांकां. सेवा न्ही सोडा, सेवेक न्ही जाल्यार गरजेवंतांक दिवंक नाका. आनी ती ग्रेस काय कितें जाताली, तुमी पुंजयली ग्रेस काय हेरांक मागीर वायटाक वाट व्हरतली. ग्रेस जावंक आसतले ताळण्यांक सांपडटात, पासान शिरकातात आनी बाबार्थाच्या वाटेर जावन ते पयस सरतात म्हण देवाचें उतार सांगता. जाल्यार आमी ताच्या फाटल्यान आसा ना, दोनी जायना भाव म्हयने. एकल्याक दोगां जाणांची सेवा करूंक मॅथ्यू 6:24 ऐका. माथ्या वचोवंजेला वचो 6 आनी 26. कोणाकच दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वा तो पयल्याक लबदातलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो.
तुमच्यानी देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. आज कितले जाण राजकीय पुढारी आसात, लोक तांकां विसता तांचो प्रतिनिधी जावन, पूण तांचे हर एकल्याचे व्हडलो बिझनेस आसा. जाणात की तुमी, कांयच नातले ते प्रतिनिधी जातात. ते जावन एका वर्सा भितर तांची ग्रेस काय कशी वाडटा, तांचे बिझनेस कशें सडटा. जाणात की तुमी, हर एका राजकीय पुढाऱ्या फाटल्यान व्हडलो बिझनेस आसा. देखून लोकां तावन ते पिळन, लोकां तावन तांकां वाटेर घालन. आज हें घडोवन आसा तुज्या मुखार, आमच्या दोळ्या मुखार भावा भयणी. कितले तांची करोडांची आस्त काणयोन ते जीवन आसा. लोकां खातीर कांयच ना. आसा मात लोकांचो एक पळयल्यार 17,000 जानवरां वळोवन गेल्यात. कितले की लाखांचो लोक घर ना आसतना आज वाटेर पडला. कितले जाण त्या वळांत आवरांत वळोवन गेल्यात. आनी एकल्या 5 वर्सां आदी एकल्यान सांगलें, कळ्ळें, सगळे आसाम आवड नासतना आमी 5 वर्सांनी तुमकां कर दिता म्हणून 5 न्ही 6 वर्सां जालीं. आनी ह्या वर्सा आवड येवन कितलोसो लोक मेलो, आनी कितलीं जानवरां मेलीं, आनी कितली आस्त कितें म्हणटात लोकांची नाश जाली. देखून भाव भयणीन हें पुराय तुमच्या मतींत आसा जाल्यार आमकां उपकारा पडा. आनी कितें आमकां उपकारा पडटा मुखार ऐका. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून जिये ताजे पासत, हांवें सांगलें जियेले रे ताजे पासत, मेले रे ताजे पासत. हांव जियेता मरता वय सोम्यान म्हाका दिलें, तूं म्हजे खातीर जी, हांव तुज्या खातीर. देखून हें काम करूंक मुखार सरा, सेवा करूंक मुखार सरा. हें तुमच्या लेखाक येता न्ही. तुमचे संवसारीक कितें, तुमच्या संवसाराचे खंयचेच लेखाक येना भाव भयण. तुमी घरा बसून कितले वरां कुजनांत करतलीं, तुमी घरा बसून कितलीं वर्सां कोंडून काडलीं, तुमी घरा बसून कितलें झाड पुसून नितळ केलें, तुमी घरा बसून कितल्या जाणांक आपोवन जेवण करून दिलें, ह्या तांच्या सांगाता बसून तुमी गप्पा मारलीं. हें कोणी तिमोथीच्या 2ऱ्या पत्रांत आनी आवास्वर 2:16 आनी 17 ऐका. असल्याक खान दिनाका म्हणटा देवाचें उतर. असल्याक खान दिनाका म्हणटा. ऐका 2 Timothy chapter 2:16-17. संसारी वा पोकल्या गजालींक कान दिनाका. पळय संवसारी गरजांक, ह्या संवसारी गजालींक, ह्या पोकळ्या गजालींक खान दिनाकात. तसल्या उलोवण्यांनी वा गजालींनी भरसल्ल्या थंय देवाची भिरांत पुर्ती नास जाता. आज फोनार कितलीं जाणां बरें जाल्यार हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, म्हाका दिसाक एक फोन येना. आनी करूंक येतात कित्याक म्हळ्यार उक्त्यान सांगला न्ही बिजी. तुमी दिसाक कितले जाणां रे फोनार कितलो वेळ उलयतात. तितलोच वेळ सोम्या कडेन उलोवंक आमकां वेळ ना. म्हळ्यार मोबायलार सोमी मेळना न्ही आमकां. मोबायला काडून कचऱ्या डब्यान घाला, सोमी कसो उलोवंक मेळटा पळया. तसल्या गजालांनी तुमी, तसल्या उलोवण्यांनी वा गजालींनी भरसल्ल्या थंय देवाची भिरांत पुर्ती नास जाता. चड आनी चड संवसारी राठावळींनी आमी मेतर जाल्यार देवाची भिरांत आमचे ते उणें जाता, मागणें उणें जाता, पातकां सडटात. हांवें सांगलां तुमकां, कोण पाता करता तो मागणें करिना, कोण मागणें करता तो पाताक करिना. आतां विसरून तुमचे मोकार आसा. तुमकां पाता करूंक जाय की या तुमकां मागणें करूंक जाय की. मुखार वास कितें उपकारता हो संवसार जिखोवन. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया तर हांतू ताका कितें फायदो. कांयच ना. तुजें सांगता म्हजें सांगता. ह्या भशेन कितल्यो शिकोवणी हांवें दिल्या तुमकां. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वतें दाय ताका खंयचें सरी जायत. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वतें दाय. कितें उपकारता वा आपलो जीव पाटींग घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवेत ना. मेल्ल्या उपरांत तुजो आत्मा बचाव करूंक जायना भावान. वडलो आत्म्याची बाचाव म्हळ्यार कितें म्हणून भावान वडलो बरेंकर सांगलां. मेल्ल्या उपरांत तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याची बाचाव जोडूंक कोणाय वरी साथ दिना. देखून जीव आसतना आमकां वाट उक्ती जाल्या. आनी मनशापूत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सोवे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे बऱ्यो करण्यो आनी वायट करण्यो आसात. हर एकल्या ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राज्यांत आयिल्लो पळयसर
मोरूंक पावचे ना ह्या प्रमाणे तू सोम्याच्या सेवेंत आसाय ताका मानवताय ताजे म्हाका मानवांचे तूं जिवीत जियताय खंयच्याय घडये तूं आयल्यार तूं तयार आसाय कित्याक हांव ताज्या शेतांत वावर करनासा ताज्या राजांत हांव वावर करनासा ताणें म्हाका विंचला ताणें म्हाका दवरला हांव ताची सेवा हांव करनासा ह्या राजांत हांव वावर करनासा कोण दिसांनी ह्या वावराचो फळ जोडटाय ना तूं संवसारांत आसाय त्या नश्ट्यांक कितें करतले काण उडयतले आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही की त्या जाळान सांपडलेल्या मासले बरी बोरी मासली बाटयेंत आनी नाकारी मासली भायर गंधकाच्या सरोवरांत देखून तूं अशें सोम्याचो फाटला कोण सोम्याच्या एकवटान तूं आसाय तर पयल्या वसवर 9 वसवर 2 वळी एक ऐका अशें जातालें तुजें जिवीत संतोश बरी जिवीत बरी कोबार आनी संतोशान कितें करूंक तुका वाटूक ते जाता ऐका नाहूम चॅप्टर 2 वर्स 1 शुभ संदेश हाडटेल्या दुताची शुभ पावलां संदेश जेजू सोम्या आसा जाल्यार हर एक दीस शुभ संदेश बरी कोबार आतां तुमकां शुक्राच्या सोनवाच्यांका कली संदेश शुभ वार्ते वय मू शुभ संदेश आनी शुभ संदेश हाडटल्या दुताची पावलां पर्वतार पळया हाजे पयलीं तुमी आयकलां कितलीं सोबीत पावलां ती संत सो हाडटल्या दोताची वर्ण कोणाक जायत ती सोबायताच्या पर्वतांत देंवन येतल्या त्या शिसाची तो शांती प्रगट करता शांती सोम्याच्या पांयां शांती मरयेक आशिल्ली शांती मारताक आशिल्ली तुमी जाणात काले कंत जुदा तुज्यो परबो संभ्रमूंक लाग सोम्या सोय परबोत तो परबो न्ही संवसारी रितीन सोम्या सोय परब वैगिनी आचारान वैगिनी शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकलो दुर्बा उमेद आनी सड आनी सड जिवीत जिवीत वैगिनी परबो संभ्रमूंक लाग तुज्यो आंगवण्यो पाळ कित्याक खोटो दुस्मान आनीक तुजेर दाड घालचो ना सोम्या सेवा आसल्यार रे तुजे भोंवतणी तूं सोम्या सेवा आसाय आनी सोमी तुजे सेवा आसा खंयचो दुस्मान लागीं येत वडोली सांगलां भावान कोणाक येवंक तो सोडिना आनी तूं सोम्या सेवा ना जाल्यार उपरांत तुमी वासा हेचे पयलें वासा तें पुरे तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत घडटा अवस्व 3 वळी 1 3 वाचून काड रक्तान बुडलेल्या शहराचे काटा पुराय आमच्या दोळ्या मुखार जर आमी सोम्याच्या एकवटान ना आमी संवसारांत आसा शहरांत आसा शहरांतल्या लोकां बरी भोंवन आसा खाटा सत्यानास ऐका कवलो सत्यानास 14 यांनी लुटीन ते भरला लूट थंय फोटी थंय आनी कितें वायट थंय ताचे लुटीक अंत ना त्या लुटीक अंतच ना सपकांचे मार सक्रांचो कडकडो थंय कितें पुराय जाता सिटींत तूं शहरांनी तुमकां कळीत आसा की बाबा देखून हांवें पयलेंच तुमकां सत्र दिल्या शहरांत हांव पयस सरा रेमिंगड जाग्यार हळ्ळेंत आसल्यार म्हणणी हळ्ळी जिवना सुखा जिवना शहरान आसतलीं शहरांत आनीक जायतें वायट जातलें जावनूच आसा तो वायट करता म्हणून आनी एकलो वायट करता वो पियेता म्हणून आनी एकलो पियेता तो पार्टी करता म्हणून वय पार्टी करता तो न्हेसता म्हणून वय न्हेसता ताका पळोवन वय तेंच करता हळ्ळेन तुमकां तें पळय तुमकां पतका गोडिना तळणे हाडिना देखून त्या परिसरांत परिस्थितींत कित्याक आमी भायर वचना गरजत ना वास मुखार घोडे फेर मारतात रथ हालतात दोलतात घोडे सवार धांवधावी वेतात तलवारी झगझगतात शहरांतलो मनीस तांकां शांती समाधान आसा की रेस्टलेस सकाळी उठले गाडी सांजे पर्यंत रेस्टलेस ताचे म्हण 6व्या वळेंत 9वी वळ पर्यंत हांव तुज्या आंगार मेळे उडयतलो पळया न्ही हांगा जेजू ते आमकां सगळें शुद्ध जाता व्हडलो आयकलें तुमी आमच्या आयदान कितें जाता नवें जाता पवित्र जाता आतां हांगा म्हणटा तुजें एकवटान ना जाल्यार मेळ्ळें तुजेर उडयतलो हांव तुका लजेक घालतलो लजेक पडटलो तूं केन्यासो एक माल जायशे करतलो केन्यासो एक मार जायसो करतलो तेतना तुका पळयतात ती सगळीं तुजे तावन पयस सरून म्हणटली तुका जी गत पळोवन तुजे तावन पयस सरतले आनी म्हणटली निनेवेसो नाश जाला पळय निनेवेसो नाश जाल्या बरें तुजोय नाश जाला कित्याक सोम्यात तूं पयस वेतना तुजो म्हजो आमचो नाश जाता भाव भयणीन सोम्यासो आमी आसा तर तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें जाता मात न्ही सगळें परस जळटा कशें वडोल भावान सांगलें न्ही की मोहित थंय आसलो 40 दीस आनी 40 राती खंयसर सिनाय पर्वतार सरस्परा लागीं उलयल्या वरी ताजे मुखामळ परस जळटलें तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखोना सांगासर आनी की चड आमी सोम्याच्या सेवेंत भरती जावया ताका मानवाची जिणी आमी जेवया आमच्या ल्हान सेवे मुखांतर आनी की चड ताजो आदार न्यासो कृपा जोडूंक आमी ताजो आदार मागया हिस्स कृपा मात्रणी असो आदार तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक सेवेंत आसल्यांक हर एकल्याक तो फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुतचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.
जीवन मुझे सोमिया होते दे मका संसारिया कोई ना जावे करे बलिदान पाके जिने मुझे लेना बेटो काशे पाके जिने मुझे लेना बेटो काशे उदार काळीज बाबा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार काळीज बाबा तुझे विस्तार दर्या सारखे जीवन मुझे सोमिया होते देणे मका संसारिया कोई ना जावे करे बलिदान मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपोत वेदार देव बापा मानतात असल्याने जामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकाने म्हणणे आमच्या निखिल बेचारा वाद सर्वस्पोस म्हणून स्वर्गींच्या बहुमोगळा बापा तुझ्या उतरामुखान तू आमकां दोन नितळकन पवित्रकन विंगड केलाय मात्र नाही तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचो फाटलाव करूंक आणि त्याची सेवा करूंक तू आमकां विंचून काडलें आसता भक्तीन आनी विश्वासान तुका मानवांची सेवा करूंक तू आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारूया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदान ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या कपसो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां म्हजे उदारण ताणें कोड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमचे कधी कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पोन सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय पोन सर्गे तुका जय जय पोन सर्गे तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पण तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पथकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडा आसा करात भावार्थ सगोट परगट Jesus जीवन सारा Jesus novia ये तोलो बापा
बाबा जेवच्या मरण आसन त्याचे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडा आस करता हांव जिवता सोंडे सर्वची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडार घसवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मी सोडून वळखल्या बावट सवय आमचो बावट गट कर तीर कर त्यास एकवटांत आमी जिये शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्यासर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची म्हाज्या संगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानून उरल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वांदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकलेल्या आंग बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुदाळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकायच्या आशांतले मारे कारकाचे पिड्या शिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर तेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्र्याक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोळते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राजभर जाले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी तुम्ही आज जेजू क्रिस्ता तुझे कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन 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 जेजू मुसो दाता एकलोच मुसो रसना सगळ्या संसारा ताका सना जया ताका लागी सरा तासो फाटलाव करा तासो मोग करा
ताका जना जया ताका लागी सरा तसो पटलाव करा तसो मोग करा. प्रार्थया बापा खरेंच वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या सेवेन तुवें आमकां भागीदार केलाय. मात्र ती सेवा करूंक तुवें आमकां करपा दिल्या उर्बा दिल्याय. आनी सर सदां आमी सर गुट तरेच्या राजाचें तुवें आमकां कळीत कर. आनी की सड आनी सर बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें दवरलेल्या वरवीं तुज्या तान पयस सरूंक तूं आमकां सोडिनाका. ह्या एकवटान सदांच आसूंक उजवाडान चलोंक आनी तुजी कृपा जोडून ती हेरां सगळ्यांक उदारपणी वांटून घेवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर ते जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.